सक्रमंत चारदरा तेरे सॉन कड़िया में पेज नंबर 21 शीडे वेलार मा
काकातु पावता कष्टा नष्टा वेला राधार तू जाता मोशे पाका सगळे आपना शेर घेता काकुर दारा तू बोशीता तुका भेटयता सर्व सामचे सोम्या समर्पिता हालेलुया आले हालेलुया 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 सर्वीस पर मुझोली काइंस मका उड़ेना पचवा सर्वचा मैदान चेर विषय घेम तो मका दिता शांत उदका लागी तो मका वरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो मका नितीचे वाटेन सलयता कळक्या फलक्यांत हांव सलन तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय म्हजो दांडो आनी बेत म्हाका धैर दितात म्हज्या दुस्मनांच्या दोळ्या मुखार एक मेस तूं मांडताय म्हजे मातें तेलान मागताय म्हजें पात्र भरून ओमतता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका करेन्स सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ya gadai somya muka dimbiani ami asau. To jauna samso devani dani triyeka devache pratirupto. Ani te samcha somya kamcha gaulya kamcha daniyak am soman ami betovya ani gavyangit ye deva bapa tu sargincha. Ye deva bapa तुम सर्गीचा सर पोडून तुका नमन करता तुका नमन करता
आमी तुका आराधन करता हूं आमी तुका आराधन करता जेसू आमचा सोमिया आमी तुका आराधन करता जेसू आमचा मिस्त्री आणि सोमी आमी तुका आराधन करता जेसू त्रिएका देवाचा पुता आमी तुका आराधन करता जेसू आमचा गौळ्या आमी तुका आराधन करता जेसू आमचा दुलो भरतारा आमी तुका आराधन करता जेसू देवाची शळीये आमी तुका आराधन करता जेसू आमचा काकुळदारा आमी तुका आराधन करता जेसू आमचा दैविक वैजा जेजू आमचा मिस्त्री आणि सोमी जेजू आमचा जीवित आणि जीवनपणा जेजू आमचा वाट सत आणि जीविता जेजू आमचा गोवळ्या वही सोमी आम्ही तुका आराधन करता तुझी स्तुती महिमा आम्ही वाखणता या घडये सोमिया तू आमचे संगत आसाय यवंड्या रुपी तुझे हसर पणम का दिवन आसाय आमकां जण एकल्याचेर तुजी दिश्ट तूं घालन आसाय मुगळा जेसू ह्या घडये आमचो मान आमी तुका भेटयता तुका आमी आराधन करता ह्या करिस्माच्या काळार तुजो खरो अनुभव सोमिया आमकां दी आमी आसा करचे हर एक बगे बरे वांटो आमचे प्राजीत आमचे मागणे आमचे दयाळयेच्यो कर्ण्यो हे सगळे सोमिया तुजो आदार तुझी कृपा आमकां मेळा शिखर म्हूण सोमिया ह्या घडये आमी मागता आनी तुका आमच्या जेजूक आमच्या काळजांत आमचो मान आमी भेटयता तुका आमी आराधन करता आराधना
जिजुच्छा हसर्पणांत ह्या घडये आमी आसा म्हाका चेष्टान आनी प्रत्येक करून त्याचो समयाचो अनुभव ह्या घडये आमच्या मदे आमी अनुभव करता आसतना त्याचो समयाचेर हे घडये भर आमची दिस्त आमी कसव्या जिजु देवा सोपूत ह्या वंड्या रुपी आमचे संगत आसा तो आमचो देव आनी धनी आमच्या जिवीताचे मूळ आमच्या जिवीताचे भद्र आश्रत जावन आसा तसो मोग आमच्या जिवितांत वळन आयिल्लो ताचे बेसाव आमच्या जिवितांत वळन आयिल्ली ह्या घडये हे घडीभर आमी उगडा साकाडचे प्रयत्न आमी करया म्हाका चिश्चन हो जावन आसा ऐन वेळ आमच्या सोम्याक आमच्या जिजूक ताणें केल्ल्या बरेपणा खातीर ताणें दिल्ल्या आशिर्वादा खातीर ताका अर्घां दिवचो आनी ही थोडी मिनटां हो थोडी वेळ सोम्यान आमकां केल्ल्या हर एका बरेपणाचो आमी उगडास साकाडया सोम्या तुका जावं अर्घां एका पुरबायेचें जिवीत आमकां तुवें ह्या संवसारांत दिलाय तुका जावं अर्घां तुजो सुस्वास आमचे भितर तुवें घाल आमकां नवी रचना तुवें केल्ल्या खातीर संस्कार रुपी तुज्या कृपे देणे आनी आमकां तुवें बरयल्ल्या खातीर तुज्या पवित्र उतरांनी आमकां जाणवायेन बरयल्ल्या खातीर पवित्र पुस्तका मुखांत तुजी शिकवण तुजी नियामां आमकां तुवें शिकयल्ल्या खातीर येवकारिस्त रुपी तुकाच तुवें मोडण आमकां दिवन आमचे संगता तुजें हजरपण तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुकाच कुरसर समर्पण करन आमकां जिवीत आनी सोडवण तुवें दिल्ल्या खातीर जिवन सावन सर्गराजाचें दार आमकां तुवें उक्तें केल्ल्या खातीर सोम्या आमी तुजो उपकार बावडटा सोम्या आमी तुजो उपकार बावडटा हो सोबीत संवसार तुवें आमकां दिलाय हो उसवाड हें वारें हें प्रशांत वातावरण आमकां दिवन ही बरी प्रकृती आमकां तुवें दिवन तुजो मोग आमचे ते व्यक्त केल्ल्या खातीर सोम्या आमी तुका आराधन करता तुका आमी अर्घां दिता ह्या आमकां जिवितांत न्ही केवल हो स्वास आनी जीव बगर जायतें बरेपण आमच्या जिवितांत तुवें दिलां सोम्या लांडवड संगतीनी तूं आमचे संगता रावल्ले विशेश करून आमच्या जिविताच्या पयणां तुवें आमकां संगत दिलाय आमकां तुवें सक्तेवंत केलाय बळवंत केलाय जाणवाय दिल्याय बोध दिल्याय आमकां विशेश करून विविध थालेंतांनी आमकां बरन
या संसारांत जैतेवंत जाऊंक तुवें आमकां दिल्ल्या सर्व बेसावांचो आमी उगडास काडून ह्या घडये सोमया आमी तुका अर्घां दिता. तुका आमी अर्घां दिता सोमया. एक बरें कुटांब तुवें आमकां दिलाय, बरें शेत सोमार तुवें आमकां दिलाय, बरें इश्ट मंत्र तुवें आमकां दिलाय, बरें सैरीं धैरीं आमकां दिलाय, भाव भयणी आमकां तुवें दिलाय, आमकां कुमोग करची, आमकां आदार दिवची, आमच्या जिविताच्या गरजांक पावच्या त्या हर एका व्यक्ती खातीर सोमया आमी तुका अर्घां दिता. आमच्या कुटुंबांत तुवें जायतें बरेंपण दिलाय, विशेश करून लग्न जिवीत आमी जियोंक एक बरो भेस आमी जियोंक तुवें आमकां आशिर्वादांनी भरलाय. आमच्या भेसांत आमी आमचे कायदे नियम पाळूंक तुवें आमकां प्रेरण दिलाय. भुरग्या बळांच्या देण्या मुखांत आमचें जिवीत तुवें सोबयलाय. तुका सोमया ह्या सर्व भेसवां खातीर आमी तुका अर्घां दिता. इदळ म्हणा सर सोमया बरो वावर करूंक तुवें आमकां सांगात दिलाय. आमच्या वावरांत तुवें आमकां आदार दिलाय. बरी प्रगती जोडूंक सोमया तुवें आमकां आशिर्वादांनी भरलाय. आमचे मागणें तूं आयकलाय. आमच्या गरजांक तूं पावलाय. आमी रडटना, आमी पडटना, निराशी जाताना, सलवणी येताना, पिडेंत पडटना सोमया जेसू एका बळवंत आदार जावन तुवें आमच्या संगतान रावल्ल्या खातीर, आमकां धैर्य दिल्ल्या खातीर, आमकां बुजवण दिल्ल्या खातीर, आमचे घाई गूण केल्ल्या खातीर, आमचीं दुकां पुसल्ल्या खातीर सोमया आमी तुका अर्घां दिता. तुका आमी अर्घां दिता सोमया. विशेश करून हे 40 दीस, हे प्राजिताचे 40 दीस तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर, ह्या 40 दिसांनी आमी आसा करता ते हर एक मागणें, आमचो उपास आनी धान धर्म, आमच्यो भक्तीक करण्यो आनी ह्या बऱ्या करण्या मुखांतर सोमया आमच्या पातके जिविताक पाठ करून पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक तुवें आमकां अवकाश फावो केल्ल्या खातीर, पातके जिविताक पाठ करच्याक एक बरो अवकाश, बरो संद्राप तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर सोमया आमी तुका अर्घां दिता. सोमया आमी तुका अर्घां दिता. जायतें बरेंपण आमच्या जिवितांत तुवें केलां. ह्या घडये हें अर्घां गीत आमी गायता आसतना सोमया आमच्या काळजांत हांव तुका आमी दिनवासता. आमी तुका अर्घां स्तुती गायता. हरेक
लिए मोजा गल संत जा पाया पोर्टलो उपकार में तसुका हाओ अलगा दितोलो पत्कर था पोर्टला जिसु मनन डटलो पत्का था पोर्टला जिसु मनन डटलो अब किचने सानो तुसो आधार मातलो अनि अलगा दितोलो सोमिया अलगा दितोलो सगली मोची चीनी तुका समर्पित होलो अर्गांधित होलो सोमिया अर्गांधित होलो सगली मोची चीनी तुका समर्पित होलो तुका स्वागत करतलो कर्जन तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो कर्जन तुका घेतलो तुझो मजो राय मला जाय म्हणतलो आणि अर्गांधित होलो सकली मोची जीनी तुका समर्पित होलो अल्लेलुया आले अल्लेलुया अल्लेलुया आले अल्लेलुया अल्लेलुया आले अल्लेलुया अल्लेलुया आले अल्लेलुया फिलिपी घरांक बरयल्ले पत्र अध्याय दोन वळसो आनी मुखार सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणाक तो लोप दोन रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलाबाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कलतो कन्न मरना पर्यांत कुर्साच्या मरना पर्यांत तो विधेय जालो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्थे नांव ताका दिलें अशें ताणें कुशी वेली भागवजय म्हूण ह्या नांवाक हरियेक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हरियेक जिबेन देवाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी पवित्र पुस्तकाची ही उतरां ह्या घडये आमच्या मतीक आमी हाडया जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ताणें केल्लो वावर ताचें मिसाम आनी ताणें आयिल्लो तो प्रमुख उद्देश वा ध्येय ह्या उतरांनी सा पावलो फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आपरबायन विवरण दिता आपणाक कलतो ताणें केलो मनशा सैम ताणें घेतलें कित्या खातीर मगाचो इश्टनो आमकां उंच उबारच्याक आमकां सर्गींच्या राजा थंय पावोवच्याक आनी निमाणें ताकाच ताणें कुर्सार समर्पण केलें आनी ह्या मरिफात ताणें आमकां सोडवण दिली पातकां तावन सोडवण दिली आनी ह्या मरिफात आमी नवी रचना जाल्यां ताच्या मरणा मरिफात आमकां जिवीत मेळ्ळें आनी ह्या घडये तोच जिवीत दिल्लो जेजू ह्या वंड्या रुपी आमचे संगता आसा ही थोडो वेळ ही थोडी मिनटां त्या सुसोम्या थंय आमची दिस्ट आमी कसोव्या परत ही उतरां गीता रुपार आमी गायत आसतना त्या सुसोम्याक आमच्या काळजांत जावन आमी आराधन करया कित्याक तो आमचे खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो आमचे खातीर तो मनीस जालो आमचे खातीर ताणें कसोसले आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो आनी आमचे खातीर तो जिवन जालो हें जावन आसलें ताचें मिसांव आमकां हरियेकल्याक ताचे थंय देवा बापा थंय आमकां पावोवच्याक देखून हिंस उतरां परत गीता रुपार आमी गायता आसतना तस आमच्या सोम्या थंय आमची दिस्त आमी कसोव्या परत यत उतरांचेर आमचो नियाळ मौनपणी करच्याक आमी मुखारुया पेज नंबर 123 राया
सारे आयलो सैमान देव तरी मोनीस तु जालो राया सोरा तु दुर्बोल जालो गुलामचे रूप के वो तू कास तु बेंगो पंदेलो जेसु खालतो सुरवामी उबी रविया मुगा चेष्टन देवा चौत्रासो नी आलाई कोंचा के यगड़िये अमकान समी आयते करिया पवित्रत्म्याची मजत यगड़िये अमचे मध्ये आम्ही मागून घेव्या पवित्र पुस्तक देवाचे उतर जाणसा आमच्या जीविताक वाट जेदना आमकां जीविताक वाटेर उजवाडना तवळ आम्ही दांटोन पडता देवाचे उतर क्रिस्ती जीविताक आदार जावन आसा क्रिस्ती जीविताक उजवाड जावन आसा आनी ह्या घडये त्यास देवाच्या उतरासो आम्ही नियाळ करता आसतना पवित्रत्म्याची मजत ह्या घडये आमचे मध्ये आम्ही मागून घेव्या तो जावन आसा जाणवायसो दातार तो जावन आसा अपोस्तलांक उर्बेन भरलेलो मिसा वावर करच्याक आदार दिलेलो तसो पवित्रत्मा ह्या घडये आमचे मध्ये येऊन दी आमच्या जिवितांत येऊन दी ह्या आमच्या साख्यार येऊन दी विशेष करून तस देवाच्या उतराक आमची काळजां मना आम्ही उपारच्याक आम्ही उघडच्याक तस पवित्रत्मा आमकां ह्या घडये त्याच्या सक्तेन भरून दी हे देवाचे उतर वासोनी आळ दिवच्या आमच्या भावाचेर आनी आयकोनच्या मासोमेस्तांचेर तसो जेजू ताच्या उतरान आमकां प्रेरण प्रेरीत करून दी आनी विशेष करून त्याचो पवित्रात्म्याची मजत आमा समेस्तांचेर ह्या घडये येवं दी म्हणून तस पवित्रात्म्याक आमचे मदे आमी येवकार करया पेज नंबर 133 तुझी भी तुझी उड़ा
जोशुवाच्या पुस्तकांतले वाचप 23वो अध्याय 14वे आणि 15वी ओळ आणि आता हा पृथ्वीर जियेतात त्या सर मनुष्यांच्या वाटेन वेता सर्वेश्वरा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्यापैकी एकस एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावंक ना वय सगळ्यो कार्य सिद्ध जाल्यात एकस एक सोडिनासतना जसे सर्वेश्वरा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्यो बसवण्यो कार्य सिद्ध जाल्यात तसे ताणें तुमकां केल्ल्यो बेश्टावण्यो सर्वेश्वरा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या समृद्ध देशांतली तुमकां नापैस करतेत पडात तरी कार्य सिद्ध जातल्यो देवाचे उतार हे देवाचे उडोपकार मोगाचेनो आमी करिस्माच्या या काळार आसतासतना मुस्तू जाणां आमी मुस्तू रितीर आमी मागतांव एकानी एका रितीर आमी मागतांव आणि जे कितें आमी मागतांव ते यशस्वी जावच्या खातीर आमचे निरंतर प्रयत्न ह्या मागणें सोलोवन आसता एक प्रभावीत रितीचें मागणें जावन आसा देवाच्या वाग्दाना काल देवाच्या बसोवण्या काल मागणें करचें जावन आसा एक यशस्वी मागण्याची रीत आणि आयच्या वचपांत पवित्र पुस्तक म्हणटा देवान तुमकां दिल्ल्या बसोवण्या पैकी एकस एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावंक ना आमच्या जिवितांत खंयचेंय आमी पळोवंक जाल्यार आमी जायतिट्टे मागताय ह्या दिसांनी तरी पूण कार्य सिद्ध जाल्लें खंयसरी आमकां पळोवंक कश्ट भोगता पवित्र पुस्तक म्हणटा देवान जर तर वाग्दान दिलां जाल्यार तें कार्य सिद्ध जाता मात्र न्ही एक मॅट मुखार वचून सांगता जर तर बेश्टावण्यो दिल्या जाल्यारय त्योय कार्य सिद्ध जातात आमच्या जिवितांत आमी जाणांव दिसपट तें पेपार वाचतांव कित्याक नव्यो नव्यो संगती आमकां कळी जाय जाय जायते पटी आमी बूक वाचतांव जायतें टी व्ही वॉट्सअप फेसबूक पळयता हांव कित्याक नव्यो नव्यो संगती आमकां कळोवंक जाय कितें आसा म्हणलें कळोवंक जाय जावं पुरो कोणी एक सांगता ह्या वखदांत अहल्यांक केल्यार अली पिडा गूण जाता म्हणल्यार आमी ट्राय करता वा कितेंय सरकारान बसवणी केली जाल्यार ती कुडले आमकां फायदो जोडूंक आमी पळयता आज हांव आनी तूं हांव तूं आज मेडिटेट करता हांव सर्वेश्वराचे प्रॉमिसस वा बसवण्यो म्हणटा वा वाग्दानां म्हणटात आमच्या जिवितांत रुतां कशी करची म्हणल्या विशयंत आज आमी थोडो वेळ आयच्या दिसा ध्यान करतले हांव आदल्या काळार सर्वेश्वरान बसवणी जारी केल्ले जोशुवा पुस्तकांत 21व्या अध्यायांत 40 तिसऱ्या तावन 45व्या वाक्य अशें म्हणटा अशें सर्वेश्वरान इज्रायलाच्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हूण सफत घेवन बसयल्लो तो देश तांकां दिलो
थानी तो स्वाधीन करून तंतु वस्ती केली। सर्वेस्परान तंचा पूर्वजांक बसयल्या प्रमाणे तंका तंचा भोवतणी शांती दिली। तंचा दुस्मानापैकी कोणी एकलो तंचे विरोध रावंक शकलो ना। सर्वेस्परान तंचा सर दुस्मानांक तंचा अधीन केले। सर्वेस्परान इज्रायलाच्या घराण्याक केली एकसेक बसवणी व्यर्थ झाली ना, हरियेकी कार्यसिद्ध झाली। तर आमच्या जिवितांत आज आमी पळयो मोगाचनो, कितले पोटी आमी दुस्माना विरोध आमी सलवाल्या, कितले पोटी आमी तकली बगैसे पडली, कितले पोटी आर्थिक संकश्टांत आमी पडल्या, कितले पोटी समासाच्या सुळयेंत आमी पडल्या। एका कुशीन वाग्दाना तर अनेक कुशीन हवान तो ती वाग्दाना सारखे रितीर जाणा जायनासतना ताजो प्रयोजन जोडी नासतना आमी सोलवना सोमोगाचनो। हे पोरण्या सोल्ल्यान मात्र न्ही, नव्या सोल्ल्यान ती आमी पळयलें जाल्यार सां पौल कोरिंथगरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत विशय वाक्य म्हणटा, देवान केल्ल्यो सकट बसवण्यो ताजे थंय वय जाल्यात, देखूनच देवाची स्तुती करतना ताचे मरिफात आमी आमेन म्हणटा। हर एक पोटी देवान कितें वाग्दान दिलां तें वाग्दाना काल आमी आमेन म्हणून तें वाग्दान आमचें कन्न घेवंक पळयता म्हणटा सां पौल कोरिंथगरां बरयल्या पत्रांत। जेजून ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी पळयता ताका थाळणी आयिल्ल्या वेळार सामतेवाच्या सौत्या अध्यायान सौत्या वाक्य म्हणटा, जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकें बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान तो जियेता। तर जेजूय तशें तो कोट करता, तूं फातर आसले उंडे कर म्हणटना, म्हाका ह्या फातर आसले उंड्यान जायचें म्हणून ना, बगार सर्वेस्वराच्या तोंडांतून भायर सरता त्या हर एका उतरांत जावन हांव जियोंक शकता म्हणलें वाग्दान तो क्लेम करता। आनी मुखल्या वाक्यान आमी पळयता चवथ्या अध्यायान धाव्या वाक्यान म्हणटा, सहल हांगा सोसयताना पवित्र पुस्तकें बरोवन आसा, सर्वेस्वरा तुज्या देवाक आराधन कर, ताजी एकल्याची मात्र सेवा कर, तितल्यार दिवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताजी सेवा करूंक लागले। जर तर स्वामीन जेसून सहल हांगासो सैताना म्हणटा आसतना सैतान गेलो आनी ताका जावचे त्यो थाळण्यांत जावन सुटका मेळ्ळी जाल्यार स्वामी जेजू सांग लुकाच्या दाव्या हाद्यान आत्मतान वाक्यान म्हणटा, पळया स्वरूप इच्छू आनी दुस्माने सगळें बोळस पांयांतळां मोस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला आनी कितेंच तुमकां बादा करचें ना म्हणलें। जर तर हें वाग्दान आसा, हांव आनी तूं कितले पोटी ह्या वाग्दानाचेर आमी बसोवण्याचेर थीर रावन मागता गे म्हणलें सवाल। इसाया प्रवादीच्या 41 देवे वाक्य म्हणटा, भिय नाका हांव तुजे सवें आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता आनी जायते उजव्यातान सांबाळटा। म्हाका चनू हे जायते पटी हांवें म्हज्या जिवितांत क्लेम केल्लें आसा आनी म्हाका तूं बरेंपण भोगिल्लें आसा। मुस्तो पटी जिवनांत दोशी आयिल्ल्या वेळार, मुस्तो पटी जावंक पुरो पिडे वरवीं खंगाल जाल्ल्या वेळार, जावंक पुरो आर्थीक चिन्नांनी बुडल्या वेळार, जावंक पुरो समस्याच्या सुळींत बुडिल्ल्या वेळार हांवें सांगचें आसलें, हेंस वाग्दान सोमियान जेसू तुवें म्हाका वाग्दान दिलें, सर्वेस्वरा तुवें सांगलें भिय नाका हांव तुजें सवें आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका गटाय दिता आनी मजत दिता म्हणून, तर म्हाका गटाय दी, म्हाका जाणवाय दी, म्हाका मजत दी, म्हज्या कुडीक बळ दी, म्हज्या कुडीक सखत दी आनी कुडीक मोतीक सारके रितीर करूंक म्हजें काम म्हाका करपा दी। आनी जायते पटी जायत्या समस्या जावन जायत्या संकश्ट जावन म्हाका सर्वेस्वरा देवान सुटका दिल्या। तर उडास दवरूंक जाय, खंयचेय एक आमी वेव्हार करता आसतना आमी एक एग्रीमेंट करता, एक कॉन्ट्रॅक्ट करता, कॉन्ट्रॅक्ट करतना कितें करता, आमकां एक सारको वकील मेळ्ळो जाल्यार आमकां जाय जाल्ले क्लॉजस ह्या कंडीशन ह्या शर्तां त्या एग्रीमेंटान घालता आनी त्या देखून
आमी कूड़े फाइट करी जाए मनो ना बगर जी बेंदस आमी अमक ये समस्या निवारक सद्या आसा क्या मैं संगता हूँ आड़े अल या क्लॉज प्रकार या एग्रीमेंटांत या करारांत अल या पॉइंटा प्रकार आड़े मका अशें जाय जाय आनी त्या प्रकार आमी चलत्या जिणेंत आमी यशस्वी जावंक पावता कित्याक म्हळ्यार आमच्या तें कितें तें बरयलां ताज्या त्या आदारार जायते फावटी आमकां बरेंपण लाभता या त्या त्या कितें समस्यां जीं आसात तातूंत आमी सुकोवन घेता तस प्रमाणे आमच्या जिवितांत हांवें तुवें उडास दवरिल्लें मोगाचें न्हू कितें ह्या वांजेलांत वागदान आसात म्हणलें उडास दवरचें जायते वागदान आसात हांव कांय सांगूंक वचना कित्याक म्हळ्यार तें मुस्त लंब आसात जावंक पुरो जाणवाय जाय जाल्यार जाकोबाच्या पुस्तकांत पयल्या अध्याय पांचवें वाक्य म्हणटा कोणाक जाणवाय ना तो म्हजे लागीं विचारूं आनी हांव तांकां धाराळ मपान जाणवाय दितलो एक वागदान जेरेमिया प्रभुच्या मोत्मुराध्याय तिसरें वाक्य म्हणटा तुमी म्हजे लागीं विचारा आनी हांव तुमकां कळीत नातलो वर्त्यो गुंडायेचो अर्थ तुमकां कळीत करतलो जावंक पुरो पिडेच्या वेळार आमकां पिडा गूण जाय जाल्यार इस्रायेल प्रभुच्या आयुत्मोरेने अध्याय पांचवें वाक्य जावंक पुरो या सांपेदोच्या पत्रांत दुसरो अध्याय 24 वाक्य जावंक पुरो ताज्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणलें तें वाशिल्ल्या वेळार जाय तितल्या जाणांक तें प्रॉमीस क्लेम केल्ल्या वेळार जाय तितल्या जाणांक बरेंपण भोगलां तर आमी प्रॉमीस आसल्यार यशस्वी कित्याक जायना म्हणलें दुसरें सवाल पयल्यान पयलें आमकां कितें वागदान आसात म्हूण कळीत जाय जाय दुसरें वागदानां आसलीं कळीत आसल्यार यशस्वी कित्याक जायना गे म्हणलें दुसरें सवाल मुस्तफोटी आमच्या समुदायांत थोड्यांक हाचे विशयन ज्ञान आसा आनी त्या देखून तीं वागदानां काल तीं मागोवंक धरतात अल्या बायबलांत अल्या चॅप्टरांत या अल्या अध्यायांत अल्या वाक्यांत अशें बरोवन आसा सोम्या म्हाया वागदानां काल हांव मागतां म्हणटा आनी आमी चिंता तरी पूण आमी यशस्वी कित्याक जायना म्हणलें आनी एक सवाल म्हाका तुका थोडे फटी दसता ह्या वागदाना विशीं उलयत आसतना दोन संगती आटापून आसात पयल्यान पयलें कितें वागदान आसा म्हणलें तें चिंताप दुसरें हें वागदान कितें शर्तां आसात म्हणलें हांव तुवें जाणा जाय जाय उदाहरणाक बेसायदाचें थळें आसलें आमी जाणा वांजेलांत वचलां आनी बेसायदाच्या थळ्यांत थंयसर आमी पळयता तें उदक घालता आसतना थोंडे कुड्डे केप्पे मोने कोणीय जावन दी त्या उदकाक रिगल्या कुडले तो गीण जाता आतां थंयसर एक 38 वर्सां जावन थंयसर एकलो व्यक्ती बसून आसलो ताका एकूच आसा ह्या उदक हांगासर उदक आसा थळें आसा ह्या थळ्यांत तें उदक घालतना हांव बुडलो जाल्यार हांव बाचावी जाता म्हूण ताका गुत्त आसा तरी पूण तें कंडीशन कितें तें उदक घालता वय तरी पूण ह्या व्यक्तीक तें उदकांत पडूंक जायना ह्या व्यक्तीक उदकांत पडूंक जाता आसतना ह्या उदकांत देंवूंक जाता आसतना कित्याक हाचें तें कोणी ना म्हळ्यार उदक थंयसर उणें जावना मोत्तेंड वर्सां जावन उदक सुकल्लें ना ह्या उदकाचें हलचें रावल्लें ना उदकाचें गूण करचो सकत उणें जावना पूण त्या गूण जाय जाल्यार तें शर्त आसलें तें जावन आसा ह्या व्यक्तीन त्या उदकांत वचून रावा जाय ह्या उदकांत देवा जाय पूण तें शर्त ताका पूर्ण करूंक जायनातल्या वरवीं तो गूण जावना तशेंत जाय तितलीं वागदानां वांजेलांत आसात पूण हर एका वागदाना फाटल्यान थोडीं शर्तां आसात कशें आमी टिवीर एडवर्टायजमेंट्स पळयता पळयतना आमकां भारी खुशी जाता भारी बरें म्हणून पूण सकयले घालतात शर्तगळगे ओळपट्टिदे सब्जेक्ट टू टर्म्स अँड कंडीशन्स म्हूण आसता आनी सब्जेक्ट टू त्या टर्म्स अँड कंडीशना प्रमाणे मात्र तें प्रॉडक्ट तें तें येन जावंक या फळ जावंक मेळटा म्हूण थंयसर आसा तशेंच पोयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार जायतीं वागदानां आसात पूण वागदानां फाटल्यान थंयसर शर्तां आसात उदाहरणाक किर्तनगर पयल्या अध्यायांत तिसऱ्या वाक्यान म्हणटा वाळत्या हांगासर जो मनीस कोट्यांच्या बुदी प्रमाणे चलना पत्क्याची वाट धरिना आनी अधर्म सांगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोसता
आनी दीस रात तजे धर्मशास्त्र नियाळता तो बगे तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा वरी जो आपल्या खाणार फळ देता आनी ताची पानां केदीस भावानांत जे सगळें तो करता ते सुफळ जाता। हांवें संगीत बायबलाचेर हात दवरून संगीत सोमिया तुवें सांगलाय तुवें सांगलाय सगळें तो करता ते सुफळ जाता। त्या दुखोन हांव वागदाना कला मागता सोमिया जे कितें आयच्या दिसा हांव करता हर एक हांव सुफळ जायचें म्हूण हांवें वागदान मागयत। पूण हांवें चिंचें घालें म्हळ्यार पयल्या अध्यायांत तिसऱ्या वाक्यांत बरयलां सोमिया तुवें सांगलाय सगळें तो करता तें तो सुफळ जाता म्हूण तुवें वागदान दिलें देखून हांव मागता सोमिया म्हूण सांगीत। पूण ताज्या फाटल्यान कंडिशनां आसात दोन तीं जावन आसात। पयलें वाक्य म्हणटा जो मनीस खोट्यांच्या बुदी प्रमाणे चलना फातक्यांची वाट धरिना अधर्मे संगता बसना तें आसा जें हांवें खाली मागल्यार पावना भागार खोट्यांच्या बुदी प्रमाणे चलनासतना अधर्मे संगता वचनासतना अन्याय नीत करिनासतना रावसाय आनी आमचे पैकी जायतितले म्हणोंक पुरो ना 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 हांव खंडीत जावं न्ही अन्याय नीत करिना हांव खोट्या संगता वर्साना तांचे योजना हांव घेना म्हूण आमी सांगूंक पुरो। पूण अनेक शर्त आसा आनी तें जावन आसा दुसरें वाक्य म्हणटा तशें करिना अधर्म संगता बसना भगार सर्वेस्वराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताजें धर्मशास्त्र नियाळता तो भगी देखून खाली अन्याय अनीत करणातल्या पावना भगार सर्वेस्वराचें धर्मशास्त्रांत संतोश पावचें जसलें व्यक्तित्व म्हजें तें आसा जाय मात्र न्ही दीस रात ताजें धर्मशास्त्र नियाळसो व्यक्ती हांव जायन जाल्यार थवळ हें वागदान जें कितें तो करता सगळें करता तो सफळ जाता हांवें क्लेम करूंक जाता। हांवें शर्तां पाळिनासतना म्हजी जबाबदारी हांवें करिनासतना केवल म्हाका हक्कां जाय म्हळ्यार जायना आमची जबाबदारी आमी पाळोवंक आसा आनी खेदळां हक्कां आमी छलावण करूंक जाता आनी खेदळां जबाबदारी पाळना हक्कां छलावण करता गे आमच्या जिवितांत आमी आमचें कितें वागदान आसा तें हर एकी आमकां जारेक मेळटा। उदाहरण एक आमी सांगता हांव सोमीजी जो कुर्सार मेला त्या दुखून आमकां सगळ्यांक सर्ग म्हणून आमी हे घट्ट धैर्यार आमी सांगता हांव सोमा जेजो आमच्या खातीर कुर्सार मेला ताज्या रगांत वरयला सोमा। पूण सांपोल म्हणटा धव्या अध्यायांत रोमागरांक बरयल्या धव्या अध्यायांत नव्या तावन इकरा वाक्यांत म्हणटा जेजूस सोमी म्हूण तुज्या ओंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान सत्मनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली। सो म्हाका सोडवण केदळां मेळटा म्हळ्यार मुस्तुपडे मेजींचे जेजू कुर्सार मेला आनी हांवें खाल्या मागोवंक समुजें पुरो जालां कांय ना। पवित्र पुस्तक म्हणटा तें तुवें सत्मानूंक जाय तुज्या ओंठांनी तुवें उसारूंक जाय। आज आमी कितलीं जाणां ह्या ओंठांनी आमी उसारतांव ह्या ही संगत काळजान थावन आमी सत्मानून आमी जियेतांव गे म्हणलें सवाल। त्या देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा कित्याक काळजाच्या भावार्था द्वारी तुका देवाचें नितीवनपण तोंडाच्या उसारणे द्वारी थारण तुका लाबता। पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताका सत्मानतलो कोणूसो लजेक पडचो ना। त्या देखून मुगाचें उडास दवरया सर्वेस्वराचें वागदानां सोडवण हें हांव पळता आसतना म्हज्या जिवितांत तें जारेक येता। आमी आतां दोन संगती पळयल्यो पयल्यान पयलें संगत आमी पळयली आमकां वागदानां खंयच्या खंयचें आसा म्हूण गुत्त आसा जाय खंयच्या समस्यांक खंयचें वागदान आसा म्हूण गुत्त आसा जाय दुसरें ह्या वागदानाक कसलीं शर्तां आसा म्हूण गुत्त जाय जाय तिसरी संगत हांवें तुवें जाणा जाय जाय हर एकी तीं कितें वागदान आसा तीं घडचें हांवें सर्वेस्वराक विधेय जावन सत्मानल्या वेळार मात विधेय जाल्ल्या वेळार मात्र पवित्र पुस्तकांत जोबाच्या ग्रंथांत 73:11 वाक्यश म्हणटा ताणें ताका विधेय जावन ताची सेवा केल्यार ते सुखान आपले दीस सोंपयतले आनी संतोशान आपलीं वर्सां सरतले। त्या देखून उडास दवरया ताणी ताका विधेय जावन ताची सेवा केल्ल्या वेळार मात्र हें घडटा। सांजू हांवच्या 15 वाजेन धवे वाक्य सोमेंचो म्हणटा
मुझे बापाचे उपदेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी मुझे उपदेश पाळ्ळे जाल्यार मुझ्या मोगांत तुमी रावतला. जो जेजूच्या मोगांत हांवें रावा अशें म्हूण आमकां भारी आशा आसा. आनी मुस्तुपटी आमी सांगता जेजू तूं म्हजो मोग करताय, जेजू हांव तुजो मोग करतां. पूण जेजून सांगिल्लें उतरां आमकां उड आसना. ताज्या वागदानांत तो मोग करता सोमा कितें म्हूण सांगलां ताणें, म्हजे उपादे म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताज्या मोगांत हांव आसा, तशेंच तुमी म्हजे उपादेश पाळ्ळ्या जाल्यार म्हज्या मोगांत तुमी रावतल्यात. आमी कशें जाता म्हळ्यार आमकां जबाबदारी पाळूंक नाका. आमी कालें करचें, सोमियान जेजू तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हजो मोग करताय म्हाका येयन दी. जेजू कितें सांगता, म्हजे उपादेश तुमी पाळूंक जाय. केदारा तुमी उपादेश पाळटात, हांव तुमचो मोग करतां. आमी अर्दें मात वसचें, आमकां जाय जाल्लें हाफ ट्रुथ म्हणटा आमी, अर्दें सत. जेजू म्हजो मोग करता, मोग करता सोमा ताजे उपादेश पडल्या वेळार तो म्हजो मोग करता. आनी परत जेजू सांगता तस सौदेव सांजोवांच्या सौदेवद्यान 21 वाक्यांत, म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताजो मोग म्हजो बाप मोग करतलो, हांवें तसो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जेजूची ओळख आमकां केदाळा मेळची म्हणले सवाल. आव्हान हितून चिंता कशें म्हळ्यार, मस्तो मागणें म्हणल्या वेळार, मस्तो बायबल वसल्या वेळार, मस्तो तें केल्ल्या वेळार, हें केल्ल्या वेळार म्हाका ताजी ओळख मेळटा म्हूण आमी जाय तितलें प्रयत्न करता. मोगाच्यान हांवें प्रयत्न करता, तुमी प्रयत्न करतात, जायतें प्रयत्न आमी करता. पूण जेजू सांगता म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता, जो कोण म्हजो मोग करता ताजो म्हजो बाप मोग करता, हांवें तसो मोग करता आनी ताका म्हजें ओळख दिता. त्या देखून ताजे उपादेश पाळचे मस्तो गरजेचे. ते आमी सोडून सोडटा, ताजे उपादेश पाळूंक आमी मस्तो पाटी आसा. बापा देवासो एका निसा देवासो बापासो मोग कर पेल्यासो मोग करूंक आमकां कश्ट जाता मोगाच्यान. पूण आमी आशेता जेजून म्हजो मोग करी जी म्हणून आनी ताच्या वागदानाक आव्हान तूं जिवंक आशेता. सांजुवांच्या 9 अध्यायान आमी पळयलें जाल्यार थंयसर कुड्ड आसल्या जेजू गूण करता आसतना ताका थिंपी जेजू ताज्या दोळ्यांक लागयता आनी म्हणटा कितें म्हणटा, वस आनी सिलोम तळ्यान दोन काड म्हूण ताणें सांगलें. पळय हांगासर एक पळयसय, पयल्यान ताका दिसना ताजे वेर शिंपी घाल माती खालावन शिंपी घाल्यार दोळे उक्ते करूंकूच जायना. आमी जस्ट चिंतया आमच्या दोळ्यांक माती घालून हांगासर लायल्या जाल्यार दोळे आमकां आसले उक्ते करूंक जायनात. तो मनीस चिंतूंक पुरो हे कसलो सरस्वर बाबा, हांगासर म्हाका ताणें गूण करता म्हूण माती लागली, आतां म्हाका आतां ओपन करूंक जायना. कित्याक म्हण हांगा फुल्ल माती आसल्या कशें ओपन करचें. आनी वसून शिलो आमचो दुयसय पयत पुस्तक म्हणटा त्या कुड्ड्यान विदेश जावन केदळा सिलोम तळ्याक तितले पयस वसून ताणें दोळे धुले गी तक्षण तो गूण जालो, तक्षण तो गूण जालो. कित्याक वागदान जेजूचें आसलें तूं अशें करचें जाल्यार गूण जाता म्हूण तक्षण तो गूण जालो. कित्याक ताणें तें केलें. आमी जाणा ना मनाक 7 फुटी ताका बुडल्या जें म्हळें, 7 फुटी बुडटा 6 फुटी बुडटाने ताका कांय बदलावण जावना, 7 फुटी बुडटाना कांय जालें बदलावण जाली. कित्याक विधेयपण संपूर्ण विधेयपण सर्वेस्पर देव आशेता मोगाच्यान. हांगासर एक मॅट मुखार आसा थंय बारीक गरजेचें. थंय कितें म्हणटा पळया, थंय म्हणटा नामन. हांव तूं जाणा नामन ताका आशे येता येदो व्हडलो ना हाका नामनाच्या अच्छा साकरा कोणाच्या प्रवादीच्या एलिशाच्या साकराक आशा येता. आनी तो कितें चिंता ना मना कडेन जाय तितलें आसा तर म्हाका हांवें कितें येयलें घेवन वसो गे म्हणून. आनी हांव तूं जाणा तो एलिशाचो साकोर ना मना कडेन वचून म्हणटा एलिशा कडेन कोण घेतलो मेळोंक आयला देखून म्हाका येयलें खांय म्हण थंय दी थंय दिसर विचारला म्हणून. आनी तो काणून संतोशान येता. संतोशान येतना एलिशा ताजे लागीं विचारता तुवें कितें घेतलां. तो सुरूक ना म्हणटा त्या वेळार इलिशा म्हणटा ना म्हजो स्पिरीत तुजें तें आसलो तुवें आशिल्लें पुरो घेतलें पुरो म्हणटा. तें आमकां सगळ्यांक जाणा तें कोडकार नामान गूण जाले उपरांत त्या नामनाच्या हातांतले वो इलिशाचो सेवक घेता. आतां कितें जाता पळया,
27ನೇ ವಾಕ್ಯ ನಾಮನಜೆ ಕೋಡ್ ತುಕಾನಿದ್ಯ ಸಂತತಿ ಸದಾ ಸರ್ವತ ಲಗೋನಸ್ತಲೆ ಗೇಜೆ ಎಲಿಶಸಿನ್ ಗೆಲೋ ಅಂತ ಕೋಡ್ ಲಗೋನ್ ಹಿಮಾವರಿಂದೋದಲ್ಲೋ ಅದಂಗ ಸರಿಕ ವಿಷಯಸ ಕಿತ್ಯಾಗತಿರು ಯಾ ನಾಮನಕ ಕೋಡ್ ಲಗಲೆಮನ್ ವಾಂಜಲ ಅಂತ ಕೈ ಸರಿ ನಾನ್ ಜಾಂಗ್ಪುರೋ ತರಿಬುನೋ ಯಾ ಕೋಡ್ ಲಗಲೋ ಮುನಿಸ್ ಎಲಿಶ ಲಗಿಯತ ಎಲಿಶಕ ತಕ ಸಂಪೂರ್ಣ ತಕ ಗುಣ ಜಾಂಗ್ಕರ್ತ आने तो तजा ऑफरिंग तजे कि एलिशा दिव के पुण एलिशा तजे घेना एलिशा त्या नामन कितें तो वस्तु घेना क्या जाऊँ करो एलिशा जाना आसो हा व्यक्ति जर तर हम कि घेन जैर कि आसा पाटी मारता आने को एलिशा तें घेना ये विषय गेजे गुतना गेजे ये एलिशा लगी सॉरी नामान लगी ते वस्तु का टक्का करना क्या टक्का घो वस्तु घलिशा सेवकाक जी कि नामान चिबिड़ा आसली तक लगता हम क्या संगता मेरे मगे नो थोड़े फाटी हम जीवित थोड़े सन्निवेश उपजोचे आमी खर्चा करने द्वारे आसचे साध्यता आसा कशे आमी थोड़े खाण के वरवी थोड़ी पीड़ा ये तशेंस आमी खर्चा करने वरवी आमी खर्चा चिंतपा वरवी आमच्या जीवितांत समस्या उपजोक साध्य आसा ये आमी मुस्तुपटी आमच्या मंड्याक वसाना आयच्या वसपान आमी पळयलें जाल्यार हांगासर कितें म्हणटा पळयत पुस्तक आज आमी फस्ट वाचलें कशें जशें सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्यो बसोवण्यो कार्य सिद्ध जाल्यात तशें ताणें तुमकां केल्ल्यो सगळ्यो बेश्टावण्यो सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या समृद्ध देशांतली तुमकां नपैंस करचें पडत तरी कार्य सिद्ध जातल्यो कितें देवान बोरें तुका सांगलां तें बोरें पाळटा आसतना कितें तुज्या जिवितांत घडटा कितें करनाका केल्यार तुज्या जिवितांत समस्या जाता म्हूण सांगलां की ते समस्या आमच्या जिवितांत उब जातात ती प्रद्वराची स्त्री तिका सकाळीं फातोर मारूंक येता आसतना सोमिया जिजून तिका फातोर मारनातल्या बरी थंयसर तांकां विचारलें तुमच्या भितर कोणें पत्ता करूं ना तो फैलो फातोर मारून दी आनी सगळे गेले अकरेक ती स्त्री रडोवन आसली जेजून सांगलें परत पताक करिनाका परत पताक करनाका कित्याक तूं परत पताक करशी तुका परत्यान थंयस पत्रांची शिक्षा तुका मेळटली ती हाडोंक कोणी साध्य ना जावंक पुरो तुका समस्यांक वळोवंक जाताय समस्यांक वळोवंक जाताय मुस्तुपटी जेजून सांगलां आनी मुखार अशें परत पताक तूं परत तेंचे करूंक वसनाका मुखाचेर हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार कशें आमच्या जिवितांत जेजून थोड्यो संगत्यो आमच्या जिवितांत सांगल्यात अशें करिनाकात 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 म्हणून तरी पूण आमी करतां तरी पूण आमी करतां केल्या उपरांत आमच्या जिवितांत थोडी घटना आमच्या जिवितांत घडतात आमी परताना देवाक दुरुस्तावन देवा कित्या खातीर म्हाका अशें जावन आसा हांव हातून चिंतीन हांव गी आमी केल्ल्या देवाचो उपादेश देवाचें उतार मोडुल्ल्या वरवीं वो आमचो परिणाम आज आमकां असो जावंक पावला म्हणलें आमच्या मोतींस ना त्या देखून द्वितीय नियम पुस्तकांत 28 अध्यायान पयलें पळयलें जाल्यार 1-14 वाक्य म्हणा सरकार सांगता अशें म्हजे तुमी उपादेश पाळसा जाल्यार हीं पुरा आशिर्वादां तुमकां मेळटलीं कितें आशिर्वादां खंयसर तूं हात घालताय तुजें बरेंपण तुका घडटा तुजें कितें तुजें समृद्ध जाता तुवें हात घाल तूं तकले चिमटींनी तकली जातले जाय तितलीं आशिर्वादां 1-14 वाक्यांत आसात जर तर तूं करिनाय जाल्यार कितें म्हणून मुखले हाज्ञेदाना वाक्य तोंड आसा तें मनीस आमी ताका गमान दिनाव आमी ताका गमान दिनाव जेजून जायते कडेन म्हाकान तुका सांगलां तुमी अशें करिनाकात अशें तुमी जियेसय अशें तुमी जियेसय आज हांवें तुवें उडास दवरिसय मोगाचेनो
कशें जेजूचें वाग्दाना मागतासतना प्रॉमिसेस ऑफ गॉड तें आमी ताजें कंडीशन पुरा करन बावर्त दोन मागल्या वेळार बावर्त दोन जियेल्या वेळार आमच्या जिवितांत तें वाग्दाना तीं झारेक येतात गी तस प्रमाणे देवाचें उथार जेजूचें उथार मोडल्या वेळार आमकां टेंशन येवचें जावंक पुरो आमच्या जिवितांत थोडे फुटी पिडा येवची जावंक पुरो मुस्तो फुटी आमी पळयलां हाका खंयसर रिट्रीटिकांनी येतात थंयसर सांगतात जें कितें विजन्स आनी आसात ते सांगतात आळे हलें तुवें सूख केलें वचून त्या मनशाडे वचून बोक्षणें माग आनी धैत्यान म्हजे कडेन सांगलां ह्या विशयंत आनी ते वचून बोक्षणें मागतात बोक्षणें मागल्यार कुडले ह्या मनशाची पिडा गूण जाता या ताजे आर्थीक संकश्ट उसा येतात जाय तितलें बरेंपण जाता जाय तितलें बरेंपण जाता कित्या खातीर ताज्या जिवितान तशें जाल्लें कित्याक म्हळ्यार त्या मनशाच्या जिवितांत ताणें असलो एक अपराध केल्लो आनी ताच्या वरवीं त्या मनशाक कश्टोवन आसा तो मनीस बंधनांत कश्टोवन आसा आब्रामाक ताज्या बायलेक साराक थंयसर इजिप्ताच्या थंयच्या रायान ताका स्विकार करूंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार सर्वेश्वर देव म्हणालो ताका सपनां देवन म्हणालो तुजी कुटुंबाची घराण्याची सस्त्रियो ती वंशजी जाल्यात आतां ह्या साराक पाटीन दी आनी थवळ तुजी संतत तुजें कितें बायल भुरगीं आसात या कितें तुजें सेवक आसात तीं सगळें तेंचें गर्भ उक्तो जावन तांकां परत तांकां भुरगीं जावंक जातलीं मोगाचें न्हू आज हांवें तुवें उडास दवरूंक जाय आमच्या जिवितांत ह्या करिस्माच्या वेळार मागता आसतना केवल मागणें आमी कर्ण फाटी येत आसतना वाग्दानां दवरून एका कुशीन मागोवन आमी यशस्वी जायचे तर अनेक कुशीन जें कितें आमी देवा विरोध केले हांव जावं सत्य संगतीनी ताज्या शिकोवणेच्या विरोध केले हांव हांवें तुवें भोक्षणें मागोवन फाटी येवची गरज आसा आनी केदाळां आमी फाटी येतावंगी थंयसर सुडका सोडवण आमकां लाबोवंक शकता तर आयच्या दिसा सर्वेश्वरा देवा लागीं आमी दृढ भरवश्यान आमी मागया ताजे लागीं विनंती करया सर्वेश्वरा तुज्या वाग्दाना प्रमाणें जिवंक आमकां कृपा दी आमचो देव फादर ऑफ द स्पिरिट्स म्हळ्यार सर्व आत्म्यांचो तो बापय जावन आसा फारो रायान कितें सांगलें इज्रायल घरांक तांकां इजिप्त घरांक सांगलें तांकां इटे करूंक तांकां बाथेन दिनाका म्हणलो तसो फारावो तेत्त इजिप्तकार भांगर काण त्या इज्रायल घरांक दिता जाल्यार तांचें मोन परिवर्तन जाता आसतना देव कितेंय करूंक शकता कितेंय करूंक शकता आमचो धनी आमच्या खंयकार वावर करनासो जर तर सांगूंक बरो नॅक्स्ट स्टेप तुका खाण उडयता म्हणून पूण कितें एक घडीत घडता आनी तो म्हणटा ना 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 तूं म्हज्या संस्थेंत सड्ड गरजेचें तुका हांव इनक्रिमेंट दिता तुका प्रोमोशन दिता म्हणूंक पुरो सन्वेश बदलूंक जाय तितलें साध्य आसा हो खरेंच मातसो काळ जावं दी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत बदलावण हाडचो सर्वेस्पराचें वाग्दानां जाणा जावन वाग्दाना प्रकार आमी मागचो त्याच प्रमाणें खंयसर आमी सुकोवन पडल्या हांव थंयसर तावन फाटी येवचो हो खरेंच मातसो काळ जावं दी आनी आमची जिणी यशस्वीची आशिर्वादाची बेसावांची जावं दी आमीन लेट अस सरेंडर टू द मायटी लॉर्ड लेट अस गीव ऑल अ मायंड ऑल अ हार्ट ऑल अ सोल अंटू द लॉर्ड लेट अस सरेंडर ऑल द इंटेंशन्स अंटू द लॉर्ड मे द मायटी पवर ऑफ गॉड ट्रांसफॉर्म अस Let nothing remain in us. Jesus, right now, we are coming to you as we are. We are coming to you with our weakness. We are coming to you with our strength. We are coming to you with our distractions. We are coming to you with our wealth. We are coming to you with our worries. We are coming to you with all the sickness and everything that we are today. And every wounds of the soul,
and every burden of the soul, we bring it unto you. May the mighty power of God touch us right now. Lord, as we have surrendered everything unto you in the Eucharist, Lord, transform our lives. Open our eyes to see your glory, to see your promises, to understand how your Spirit works in our lives, how the Word of God works in our life. Open our ears to listen and understand things and mysteries of the world, things and mysteries of the Scriptures. Lord, open our mouth and bless our tongue so that we can speak your word in power, so that we can spread the gospel according to your will. Lord, we surrender our soul unto you, weak and feeble. Lord, let our souls be humble before your sight. Lord, purify our soul, wash us clean, bless our soul, make our souls prosperous. Lord, you have said, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. Lord, we come to you with everything that we are. Lord, we pray that your will and your promises in our life, let it be established in Jesus' name. Let your will right now be established, be enlightened to our mind, be enlightened to our heart. Lord, let our soul be in union with you. Everywhere that we are going to go, everywhere where we are, let us right now surrender unto the Lord. Jesus, we pray that you may place us according to your will, in the right place, in the right position, to do the right work according to your will. Let no hindrance in your plan come in our life, that there may be glory upon glory, glorifying your name. In the mighty name of Jesus we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pavanatmare
Spirit of God, you are the wonder working power. You are the wonderful creator. Lord, we come before you. Create in us a new being. Wash away our old self. Help us to be renewed in the mind, in the body, and in the spirit. Lord, help us to do your wonder working miracles, wonder working powers in our lives. Lord, touch us with your wonder working power. Right now we pray that everywhere that we are, let us experience your divine touch. Let us experience your divine glory. Spirit of God, we surrender unto you. We open our hearts right now. Move in our hearts mightily, that everything that is an obstacle unto you may be removed by the mighty grace of the Holy Spirit. Let everything that is against your will may be removed. Every thought, every understanding, every emotion against your will may be removed. Let the mighty power of God come and envelop us. O Holy Spirit, we pray right now before the Blessed Sacrament that our minds may be changed, our hearts may be changed. Lord, we surrender our minds and our hearts and our body. Use it for your glory. Use it for your divine work. Let every neighbor around us, every individual that we are meeting, every person who is sick, every person who is in bondage, every person who is in worry, anxiety, pressure, fear, anger, Lord, help us to spread the love of Jesus unto their life. Let their lives be transformed, coming into contact with us. Lord, let the fragrance of your glory come in the lives of people who are around us. Let the might of the Lord be present in our life, in the lives of our neighbors. Lord, we pray as one church, in the coming election, may your glory be displayed. In the coming election, may your supernatural power be displayed. In the coming days, may your Holy Spirit come more and more upon the people, granting your people with the spirit of wisdom, spirit of counsel, spirit of understanding. Everywhere that they may go, they may experience your divine and mighty power. Lord, as we surrender unto you in this precious moment, may the Spirit of God come in our life, grant us the ability to be in union with the Father. Our Comforter and our Helper, may by the grace of God help us in our weaknesses. Today, where we are weak, let us be made strong by the mighty hand of God. O Holy Spirit, we pray that you may grant us all your gifts and your fruits and your charisms. Abba Father, we pray right now, set us free from all the bondages. Through the precious blood of Jesus, we pray, set us free and lead us in your path according to your will. Nimma varagalinda nammano bala padisi. Nimma varagalinda nammano bala padisi. Rogada shaktiya edurisi gellalu nammani vaasi. Siri Pavanatmare Priya Pavanatmare Kene Dubara Bega Bara Nala Madhya Dali Kene Dubara Bega Bara
आमचे मध्ये जेजूचे हसरपण या घडये बघचे आम्ही प्रयत्न करूया. सुमी आमचे संगत असा तसं सुमी असो अनभोग आम्ही जोडून असा. आणि ह्या घडये आमकांसमी सुमियाच्या पायांतळे आम्ही समर्पण करूया. समर्पण करूया आम्ही आमचे दुःख आमची बेसाराय. समर्पण करूया आम्ही आमचे आटेबिटे आमचे कष्ट. समर्पण करी आम्ही आमचे सुख आणि समृद्धी. समर्पण करूया जे कितें आमच्या जिवितांत घडून आसा तें सगळें. समर्पण करूया आमच्या मतीन तशें हर एक टेन्शन आणि कंती भियांतीचें वारें. समर्पण करी आम्ही आमच्या काळजांत तशें हर एक भंय आणि आकांत. ह्या घडये सोमी आमच्या जिवितांत येवंक आशेता. ह्या घडये सोमी तसो अनुभव आमकां दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांत तीन आजापां करूंक तास येता. आनी तें घडत जायतर ह्या घडये आमकां समी सोमियाच्या पांयांतळी समर्पण करूंक जाय. सोमिया तूं आमचे संगता राव. ह्या आराधनांत भाग घेवच्या आमकां हर एकल्यांक तुज्या सक्तेन तुज्या अत्म्यान आमकां तूं भर. तुज्या पवित्र रक्तान आमकां तूं नितळ कर. आमचे घाय थांबय. आमच्या काळजांत तशें भंय तूं पयस कर. आमच्या मतीन तसचें हर एक टेन्शन आनी आकांत चिंताप तूं पयस कर. सुमी आमी आशेता तें समाधान तदोसकाय संतोश सगळें आमकां तूं ह्या घडये फावो कर म्हूण सुमिया तुज्या लागीं आमी परतून मागता. ಹತ್ತಿರವಿರೋ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರೋ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಸುಮಿಯ ಮಾಗ್ತಾವ ಆಮಿ ಹರಿ ಏಕ ರೀತಿಚ ಕಷ್ಟ ಅಂತ ಬಲಿ ಜಲ್ಯ ಹರಿ ಏಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕತೆರ. सोमिया कश्ट आमच्या जिवितासो वांटो वय. तुवें कुरिसो वांच्या मुखांत कश्टांचो महत्व कितें म्हूण आमकां समजयलां. ह्या घडये सोमिया आमचे सगळे कश्ट आनी जे कोणा खातीर आमी मागोन आसा आनी कोणें आमचे खातीर मागा म्हणून आमकां सांगलेले आसा, तो हर एका व्यक्तीक तांचे हर एक तेसांवान इरादे घडये सोमिया तुज्या पांयांतळे आमी समर्पण करता. सोमिया तूं सांबाळलो वर. विशेष करून ह्या मन मागून आसा त्या हर एकल्यांक तांच्या कश्टाच्या जिवितांत तांच्या अडचणेंत सोमिया तूं सांगात दी म्हणून ह्या घडये तुज्या लागीं परतून मागता. ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಸುಮಿಯಾಮಿ ಮಕ್ತಾವ್ ಯಾ ಗಡಿಯೇ ಹರಿಯಕ ಪಿಡಿಸ್ತ ಬಾವ ಬೇಣಿ ಕತೆ. ಆಸ್ಪತ್ರೆನಿ ಅಂಚಾ ಗರಾನಿ ಅಂಚಾ ಸೆಸ್ಸಾಮರ ಮಗಳ ಜೀಸು ಜೈತಿ ಪಿಡೇಸ್ತಾ ಹಂತುಳ್ಳಾರ ಸಾತ್. ವಿವಿಧ ರೀತಿಚ ಮಾರೆಕಾರ್ ಪಿಡೇನ್ ಕೊಸ್ತುನ ಸಾತ್. ದುಃಖಿನ್ ತಿ ಆಸಾತ್, ಕಂತಿನ್ ತಿ ಆಸಾತ್, ರೋಡೋನ್ ತಿ ಆಸಾತ್. ಸೋಮ್ಯಾ ಜೀಸು ಅಸಲ ಪಿಡೇನ್ ಒಳುವಣ ಹರ ಏಕ ವ್ಯಕ್ತಿಕ್ ಸೋಮ್ಯಾ ತುಜಾ ಪಾಯನ್ ತಳೆ ಅಮಿ ಹಾಡ್ತಾವ್. ಹರ ಏಕ ಪಿಡೇಸ್ತಾಕ್ ಸೋಮ್ಯಾ ತುಜಾ ಪಾಯನ್ ತಳೆ ಅಮಿ ಹಾಡ್ತಾವ್. ಕಶೆ ತೆ ಸೋಗ ಜನಾನಿ ತ್ಯಾ ಆರಿ ಗರಾಕ ತೆ ಪಾಕೆ ಉಕಲ तांणी कशें त्या आरेगाराक तुज्या पांयांतळी समर्पण केलें आनी त्या आरेगाराक तुवें कशें बरें केलें. त्या सोगा जाणांच्या बवाडताक लागून तो आरेगार बऱ्या जिवितांक पावत पावलो. तेच परी सोमिया आमी ह्या घडये हर एका पिडेस्त भाव भयणीक तुज्या पांयांतळी समर्पण करता. तांकां सांबाळ वर. तांच्या दुखींत तांच्या कश्टांत तुजा तांचो आदार आनी आसरो. तुजी खुशी वयतर बेगीन्स बऱ्या भलायकेचे देणे हर एका पिडेस्ताक फोवो कर म्हूण सोमिया ह्या घडये तुजे मुखार परतून मागता. ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು,
ತೋಳಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು घड़ी भर मौन रव्या जे कि गरज आसा ज्या खंच आसा स्वामी गरज आसा ह्या घड़ी आमी मागया जो सवंजला देकर संगता तू सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू देखतली मुगाचे इष्टानो तेच बवडता तेच पात्येन ह्या घड़िये आमचे हर एक इरादे हर एक तेसावा ह्या घड़िये स्वामी मुखार मौनपणी आमी भेटोन दिव्या समयाची आशीर्वाद घेऊक आमकांस आमी आयते करया सांग देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सरक तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जेता आनी रास करताय सासनाच्या सासनाक